Job chapter 29. जॉबाच्या ई जॉबाच्या सोनवाराची आटापणी, जॉबाची तक्रार आनी आप निरअपराधीपणाची उचारणी. ए ताचें आदलें सूख. जॉबान आपलें उलोवप चालू दवरलें. देव म्हजो सांबाळ करतालो तसलें आदल्या सारकें जिवीत म्हाका कोण परतून दीत? जेन्ना ताचो दिवो म्हज्या माथ्यार पेट्टालो आनी हांव काळोखांतल्यान चलतना ताचो उजवाड म्हाका वाट दाखयतालो तेन्ना म्हजी परगट जालोली. देवान म्हज्या तंबूची राखण केलोली जेन्ना सर्वपदवेदार देव अजून म्हज्या वांगडा आसलो आनी म्हजीं भुरगीं म्हज्या सांगाता जियेतालीं. जेन्ना म्हजे पांय दुदांत न्हाणयतालेत आनी खडपा वेल्यान तेलाच्यो झरी रोखयतालेत, जेन्ना नगराच्या प्रवेशदाराशी हांव वेतालों आनी थंय चौकेर म्हजो जागो घेतालों, जेन्ना म्हाका पळयतच तरणाटे कुशीक सोदतालेत आनी जाणटे उबे रावतालेत, व्हडले मनीस आपलें उलोवप बंद करताले आनी आपल्या तोंडार हात दवरताले, राज अधिकाऱ्यांच्यो जापो बंद जाताल्यो आनी तांच्यो जिबो ताळ्याक पांगताल्यो. आशेवन ते म्हाका आयकून रावतालेत आनी म्हजीं उतरां ओगेपणान आयकतालेत. हांव उलोवन जातच सगळे उगी रावतालेत आनी कोणूच म्हाका प्रतिवाद करिनासलो. दोवाच्या थेंब्या भाशेन म्हजें एक एक उतर तांच्या मनांत बसतालें. उसरां येतल्या पावसाक रावतात ते परी म्हाका रावताले, थेंबे गिलतल्या परी म्हजीं उतरां गिलताले. म्हजें हांशें तांच्या काळजाक धादोसपण आनी म्हजें हांसतें मुखामळ तांकां विस्वास दितालें. तांचो मुखेली कसो हांव निर्णय घेतालों, एका राजा आपल्या सैनिकांक वता तसो हांव तांकां म्हाका जाय थंयसर वतालों. म्हजीं उतरां आयकून म्हाका परबीं दितालेत, म्हाका पळोवन ते म्हाका गवायकी दितालेत. तांच्या आकांताच्या वेळार हांव गरिबांक पावतालों आनी आदार नासलेल्या अनाथांक आदार दितालों. मोत्तल्या मनशाचो म्हजेर आशिर्वाद पडटालो आनी हांव विद्वांचीं काळजां खुशाल करतालों. हांव प्रमाणीकपण न्हेसतालों आनी खरी न्यायनीत म्हजो कोट आनी पगडी. हांव कुड्ड्यांक दोळे आनी पांगल्यांक हात जातालों. गरिबांक हांव बापूय आसलों आनी अणवळख्यांचे फिर्यादींची चवकशी करतालों. हांव नश्ट्यांचे दांत मोडटालों आनी तांच्या दादींतल्यान शिकार काडून घेतालों. आनीक हांव म्हणटालों, वेळे वेळे रेंवे येतले दीस जियेल्या उपरांत हांव भोव मानान मोत्तलों. म्हजीं पाळां उदका मेरेन पावोवंक शकतलीं आनी रातीचो धोव म्हज्या पानांचेर बसतलो. म्हजो अनोद सदांच ताचो आनी म्हज्या हातांतलो धनुश सदांकाल मजबूत आसतलो. देवाचें उतर हें.